आमचे मतदारसंघात हाऊसिंग बोर्ड आसा आनी त्यांचे इश्यू खूब आसा स्पीकर सर. आनी पयलीं मडगांव ऑफिसान एक कितें तरी सॉल्व जातालें. आतां तुमी 200 स्क्वेअर मिटर गव्हर्मेंटा कडेन मागतात. तुमचे कडेन कितले स्क्वेअर मिटर तुमचे कडेन आसा? हांव नको, तूं गव्हर्मेंटा कडेन कसो मागता तो? तुमचे स्वताचे जागो आसा आनी बिल्डींग जे आसा स्पीकर सर ते तुमच्या हाऊसिंग बोर्डान आसा ऑफिस ते. सो मातशें तुमी म्हाका लक्ष घालना दिसता म्हाका. मातशें चेअरमॅन तुजोच तो, ताका घेवन बस आनी घर. एक मुद्दो म्हाका सांगपाक जाय स्पीकर सर की ते मिनिस्ट्री तीच म्हणटा. पूण स्पीकर सर एक लक्षात हाडपाक जाय की हाऊसिंग बोर्डाचें हांव फक्त क्लॅरिफाय करता की हाऊसिंग बोर्ड जेन्ना प्लॉट करता आनी विकता तेजी ओपन स्पेस म्युनिसिपालिटी कडेन हँडओवर करना, बाकीचें करना. पूण एक लक्षात हाडपाक जाय की तेजेर एन्क्रोचमेंट चलता. आतां मडगांव जेन्ना ऑफिस ना म्हणजे एस्टॅब्लिशमेंट ना ते पयलीं चॅक करतले वेदर यू हॅव एनी मेकॅनिझम की हे जे हाऊसिंग बोर्डाचे जेन्ना प्लॉट दिता जशें आमी बिल्डींग बांदता हितू भितर हे ऑफिस जे मडगांव आसतले ते चॅक करतले. पूण एनी मेकॅनिझम इज देर दॅट हँडओवर करपाचें कितें ओपन स्पेस मागीर कोणा कडेन उरता हे हाऊसिंग बोर्डाचे? ते मातशें हो प्रश्न निकालांत काडपाक आमी चालू केला. ऑलरेडी हांवें स्वता फर्मागुडी ह्या भागांत जेन्ना हाऊसिंग बोर्डा कडेन ओपन स्पेस मागली फॉर डेवलपमेंट तेन्ना अशें कळून आयलें म्हाका की तें जायना म्हणून. आनी त्या खातीर तो प्रश्न येता ते 2-3 म्हयन्यांत आमचो निकाली जातलो. आनी ताजो जो हें आसा तो एक्चुअल रूल कितें की पंचायत बॉडी जर पंचायतीत आसा म्युनिसिपालिटीत आसा जाल्यार तांकां आनी ती जी सोसायटी आसा पळय तांचे कडेन तें वचपाक जाय. पूण तें वचना हाऊसिंग बोर्डांतलें आनी त्या खातीर सुटसुटीत अशें कितें मुखार काडपा खातीर आमचो प्रयत्न आसा. स्पीकर सर स्पीकर म्हजो मुद्दो ऑनरेबल मिनिस्टर कळलो. पूण म्हजें सांगपाचें हांव 2 वर्सां जालीं फॉलोअप करता तुमचे हाऊसिंग बोर्डा कडेन. तो लँड पंचायतीक आपणाक घर बांदपाक ते विकते घेवपाक आहा. पूण खंय तरी तोडगो मारनात. तुमी एकमेकाचेर घालता, हाऊसिंग मिनिस्टराचेर घालता, TCPचेर घालता. मातशें हेजें सोल्युशन काडचें स्पीकर सर.